पयर गोंय राज्याचे असेंब्ली सेशनाचे समनिंग जाले आणि समनिंग जावन आमकां पळोवन येयलें की फक्त 3 दीस असेंब्ली सेशन हे लास्ट असेंब्ली सेशन जातलें आणि जेन्ना आमी पळयता की 3च दीस असेंब्ली सेशन जाता तितून अशें दिसून येता की गोंयची आनी गोंयकारांची ही डेमोक्रेसीची हत्या आसा. कारण कितें आसा कित्याक असेंब्ली सेशन जें आसा तें असेंब्ली सेशन चड जावपाक जाय, खूब दीस जावपाक जाय आनी गोंयचे विशय जे आसा ते डिस्कशन जावपाक जाय. पण हो बीजेपी सरकार हे डिस्कशन करपाकूच सोदना. हेच्या पयलींय तेंच जाल्लें आसा. आमी पळयलें की बजेट सेशन जेन्ना आसलें तें बजेट सेशन पासून हेंच्यांनी कटेल केलें इन बिटवीन आनी कांयच करपाक दिवना आनी बजेट डायरेक्ट पास केलें विथआउट एनी प्रॉपर डिस्कशन. आनी तेन्नाय डेमोक्रेसीची हत्या ह्या बीजेपी सरकारान केली. आनी आयज आतां पासून परत जेन्ना असेंब्ली सेशन येता हे मनसून असेंब्ली सेशन आमी म्हणटा ते असेंब्ली सेशन नॉर्मली खूब दिसांचे आसताले पण आता ह्या फावट तरी 3च दीस दवरिल्ले आसा. म्हटल्यार हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा तो भियाल्लो आसा, सामान्य गोंयकाराक भियाल्लो आसा कित्याक गोंयकारांचे इतलेच विशय वाडत चल्लेले आसा आनी ते विशय मांडपाक पासून बिंग अ लेजिस्लेटर, बिंग अ ऑपोजिशन एमएलए, बिंग रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी गोंयची 3rd लार्जस्ट पार्टी आसा, हायेस्ट रिजनल पार्टी आसा, आमकां कितलेशे गोंयकार आयज आमच्या फुड्यान येता, आमकां विचारता, विशय मांडपाक लायता आनी हे विशय खरें म्हटल्यार आमी विधानसभेन लेजिस्लेशन जावं अमेंडमेंट जावं बाकीचे कायदे इश्यूज जे आसा हे मांडपाक आमकां अधिकार मेळपाक जाय. पण आमी पळयल्लें आसा इतली वर्सां की जाता तितले कटेल करून विधानसभा कटेल करून हो सरकार प्रयास करता आनी हे फावट इलेक्शन लागीं पावलां आनी त्या हितून ते आपणान कितें केलां तें सोड म्हटल्यार तांकां खबर आसा की ते टार्गेट जातले आनी त्या हितून आयचोच आमी स्टेटमेंट पळयलो जो गोंय राज्याचो स्पीकर आसा ऑनरेबल स्पीकरान एक स्टेटमेंट केलो की असेंब्ली सेशन 3च दीस आसा पण ते आख्खे एन्युअल जे सेशन आसता ते एटलिस्ट 30 डेजाचे आसपाक जाय. सो गोंय राज्याच्या स्पीकरान बिंग अ स्पीकर तेणेन आपणाचो स्टँड घेवपाक जाय की हे असेंब्ली सेशन आमी जो डिमांड केल्लो की 20 डेज असेंब्ली सेशन करचे. सो तांकां म्हाज्या सायडींच्यानूय एक मेमोरेंडम तांकां वयतले स्पीकराक तशेंच गव्हर्नराकूय एक मेमोरेंडम वयतलें की असेंब्ली सेशन जे आसा एटलिस्ट 20 डेजाचे असेंब्ली सेशन करचे जितून आमी सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जावं गव्हर्नमेंटाचे कितें कामां कितें करूंक ना कितें केलां आनी तेजेर आमकां डिस्कशन करपाक आनी गोंयचे इश्यूज डिस्कशन करपाक आमकां वेळ मेळटलो. तशीच बीएससी मिटींग आसतली, बीएससी मिटींगूय आमी घालतले आनी अशें हो सरकारूय अशें करता की बीएससी मिटींग जी आसता ती लास्ट मुमेंटाक दवरिता जितून ते वाडोवपाकूय मेळना अशी परिस्थिती करता. सो आमचो डिमांड हो स्ट्रेट आसा की हे असेंब्ली सेशन जे आसा हे 20 दिसांचे असेंब्ली सेशन करचे. हे मनसून सेशन आनी ह्या सेशनाक गोंयकारांचे विशय जाणून घेवपाचो प्रयास आनी सोल्युशन हाडपाचो प्रयास ह्या सरकारान करपाची गरज आसा. नाजाल्यार हे परत एकदां कळून येतलें की हो सरकार जो आसा तो एंटी डेमोक्रेसी आसा. हो सरकार डेमोक्रेसी पालन करून फुडें व्हरपाक सोदिना, आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक सोदता आनी डेमोक्रेसीची हत्या करपाक सोदता. देव बरें करूं.